नमस्ते, म्हजें नांव समीक्षा कैलास शिरोडकर। हांव दिवाडीचें। हांव अशेंच बेश्टेच घरान आशिल्लें, कांय काम नसलें, कांय नसलें। ताका लागून हांव मॅडम पुर्वा तिच्या वांगडा हांव केरला गेलें टुराक। सगळ्यान आमी 14 जाणां बायलां गेल्लीं आनी तेणी आमकां त्या हात्याच्या झाडा पासून ट्रेनींग दिली, म्हणजे बॅगां तयार करपाची, फ्लावर्स कितें कितें खूब करपाक शिकयलें। आनी थंय शॉपां बीन बरीं आसलीं सगळीं, सगळे हँडवर्क करताले, सगळें काम, खुर्च्यो विणप आनी कितें सगळें आशिल्लें थंय। आनी आमी तीं बॅगां शिकलीं करपाक सगळीं जाणां। आनी मागीर आमी गोंयान येवन हांगासर आमचे बायोडायवर्सिटी तेतून आमचे हे बॅगांचे वर्कशॉप घातले। आनी तेतून आमचें बरें आमकां हें केलें तेंच्यांनी सगळ्यांनी। आनी आमकां दोणे करपाक शिकयले, बनाना पासून आमकां बॅगां, शेंद्रे सगळें विणपाक कशें करूंक जाय तें शिकयलें। मागीर तेंच्यांनी आमकां लोन कशें घेवपाचें, कितें करपाचें तें सराक आपोवन तेणी आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें। लोन मेळटा, सबसिडी मेळटा, बायलांक फुडें सरपाक एक संदी मेळटा, हें सगळें तेणी आमकां एक्सप्लेन केलें। आनी आतां बायलां फुडें सरपाचें आमकां हेच आमची इच्छा आसा आनी तेंच्यांनी फुडें सरपाचें आनी आपलो बिजनेस आपूण तयार करपाचो आनी फुडें सरपाचीं सगळीं बायलां। आमी जाय जाल्यार तेंकां सपोर्ट करपाक आसा आनी अपुर्वा मॅडमूय आसा तेंकां सपोर्ट करपाक। सगळीं जाणां फुडें सरपाचीं आनी सगळें आपलें हें करपाचें, बिजनेस करपाचो।